गोवा फॉरवर्डाचे आसा आनी टीएमसीचे आसा. सुनील खवटणकराक आयज पुलीस स्टेशनाक आपूण हाडलां भितरूय दवरलो. हो जो सगळो प्रकार पळयलो जाल्यार अशें दिसता की एक म्हण आसा की चोराक सोडप आनी संन्याशाक फाशी दिवप असो प्रकार हांगा चल्ला. म्हणजे हेंच्यांनी चोराक सोडला आनी जो पळय त्या चोराक कित्याक सोडला हे जेन्ना विचारतात त्या काडून हांगा बसयला आनी एक पनिशमेंट दिल्ल्या भशेन हो सरकार करता. सरकारालो कारभार तुमी पळयला, कॅश फॉर जॉब आसत, हे लँड ग्रॅबिंगाच्या मनशांक कशे पद्दतीन सोडप तें, आनी जो मनीस भायर वचून सांगता की 12 जाण आसात तातूंत एक आमदारय आसा म्हणून, हें जर पळयलें जाल्यार गोंय खंयच्या दिशेन वता आनी तुमी आमचें गोंय खंय व्हरून दवरूंक सोदतात. हो एक पळयलें जाल्यार एक गोंया भितर एक भंय निर्माण जाताच. त्याच बरोबर ह्या सरकारा बद्दल एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. हे सगळें आसतना सुद्दां तोंड मोटी करून तो मुख्यमंत्री वचून प्रुडंटाक आपले बाय हे दिता, इंटरव्यू दिता, तेतून ते सांगता तशें कांय ना, सरकार इन्व्हेस्टिगेशन करता, तो व्हिडिओ हाका कसो पावलो आनी तेजी भक्त जावन आमी नाचतात. आमी भक्त जावन नाचतात, आमी सत्य लोकां मेरेन पावपाक जाय, गोंयकाराक सत्य कळपाक जाय, ह्या खातीर आमी हो आवाज करतात. आनी हो आवाज जेन्ना करतना जर तुमी अशे पद्दतीन जर पनिशमेंट करतले जाल्यार वारंवार ही चूक करतलेच, लोकां खातीर झगडटलेच. आज सुनील खवटणकर कित्याक आसना जाल्यार बाकीचे सगळे गोंयकार आसात, वेगवेगळ्या पक्षाचे आसात. आमी एकतान एकउतरान आनी एकचारान हिंगा वावुरतले आनी गोंयकारांक सत्य कळपाक जाय. काल हांव एक हें पळयतालो, ट्वीट पळयतालो. ट्विटा भितर एकलो म्हणटा की आमची जी गोवा फॉरवर्ड पार्टी आसा ती एक आमदाराची पार्टी म्हणून. हो पाळीव प्राणी जो आसा भारतीय जनता पक्षाचो आसत किंबहुना मुख्यमंत्र्याचो पाळीव प्राणी आसा, ताका जें कितें सांगता तितलोच तो करता. आमी जरी एक पक्ष आमदार जरी आमचो आसलो जाल्यार गेल्ल्या विधानसभे भितर आमी दाखोवन दिल्ल्या एक मनीस कितें करपाक शकता तो. आनी आमी वारंवार जे विशय गोंयकारांचे आसात ते विधानसभाच्या पटलाचे तुमच्यान एक मनीस सांबाळपाक जायना, विरोधक म्हणून तुमच्यान सांबाळपाक जायना. म्हणून तुमकां विरोधक नाका आसले म्हणून काँग्रेसीचे 8 आमदार तुमी व्हेले. तुमकां विरोधक नाका, जे सत्य उलयतात ते मनीस नाका. तुमकां गोंय एक डिक्टेटरशीप करपाक जाय, हुकुमशाहीच्या पद्दतीन चलोवपाक जाय. हांव मागतां गोंयकारा कडेन तुमी जागे जायात, अशा अन्यायाचे विरुद्ध तुमी उलयात. पळोवया तरी हें सरकार कितले मेरेन पावतले, कोण कोणाक अरेस्ट करतले, खंय खंय म्हळ्यार अरेस्ट करतले, कितलो अन्याय ह्या गोंयकाराचे करतले तें आमकांय पळोवपाक जाय. हांव मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां, ज्या पद्दतीन जें गोंय तूं व्हरपाक सोदता तें बरोबर न्हय. हांगा हुकुमशाही चलना, हांगा भीमराव आंबेडकराची लोकशाही चलपाचो हो देश आनी ह्या लोकशाही भितर गोंय हें घटक आसा. तूं जर अशें वारंवार करतले तुजे पापाचे धडे भरलेले आसात आनी कांय तेंप राव, हें सरकारच बदलतलें. लोकांक तुमचे बद्दल जो राग आसा तो मतदानाच्या रुपान निश्चित गोंयकार करतले. आज आमी सगळे विरोधी पक्षाचे फुडारी हांगा मुद्दाम ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार आयिल्ले आसा आनी तेजें कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जो व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी त्या निमित्तान सुनील खवटणकर जो काँग्रेसचो स्पोक्सपर्सन ताका हांगा समन करून आपयल्लो आसा. आतां ज्या दिसा हो इन्सिडंट जालो खरें म्हणचे जाल्यार तो एक्यूज क्रायम ब्रांचाचे कस्टडींतल्यान पळो त्याच दिसा गोंयच्या जनतेक सगळ्यांक खबर आसलें की हें कोणाचें तरी षडयंत्र आसा. ह्या इन्सिडंटा फाटल्यान कोण तरी मोठे व्यक्ती आसा, राजकीय आसतले जावं पुलीस डिपार्टमेंटाचे आसतले, हें सगळ्यांक खबर आसलें. त्याच्या नंतर सत्य लोकां समोर येयलें आनी तें सत्य हाडपाचो प्रयत्न ते व्हिडिओ मार्फत म्हाका दिसता सुनील खवटणकरान केलो. आनी आमी आज पळयता की सरकार विरोधकांचो आवाज दामपाचो पुरेपूर प्रयत्न करता आनी म्हणूनच अशें इन्सिडंट घडटा. चीफ मिनिस्टर एका सायडीन म्हणटा की प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा, दुसऱ्या सायडीन म्हणटा की तो चोर म्हणजे जो गुन्हेगार आसा तो दुसऱ्यांचेर आरोप करतलोच. अरे ज्या व्यक्तीन आज आमी पळयत जाल्यार हो जो इन्सिडंट गोंयांत जाला अशें केन्नाच जावना. तुमी इतिहास काडून पळयत जाल्यार हो पयले खेप अशा पद्दतीचो इन्सिडंट आनी चीफ मिनिस्टर मान्य करपाक तयार ना की आपलें एडमिनिस्ट्रेशन कंप्लीट फेलियर म्हणून. दीस इज वन ऑफ द वर्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन आमी पळयता गोंयांत आनी चीफ मिनिस्टराक कांयच पडोवन गेल्लें ना. ताजे जर स्टेटमेंट तुमी पळयत, ताजी जर हावभाव पळयत तोंडा वयले म्हणजे ताका हें सगळें लायटली दिसता, म्हणजे कांयच न्हू कशें दिसता ताका. ही अत्यंत दुखद गोष्ट, कारण अशा पद्दतीचें एडमिनिस्ट्रेशन गोंयाक आमच्या खंयच्या दिशेन व्हरतलें. आनी आज आमी पळयता की ज्या व्यक्तीन जो तेणी व्हिडिओ व्हायरल केलो तो सुलेमान खान, ताणी काही जाणांची नांवां घेतलीं, तितून तेणी त्यांच्या बीजेपीच्या विद्यमान आमदाराचें नांव घेतलें. म्हणजे आज तुमचे खंय गेले ते बीजेपीचे युवा मोर्चाचे सदस्य आनी युवा मोर्चाचे तुमचे कार्यकर्ते आज या मरे रस्त्यार. त्या दिसा तुम्ही रस्त्यार येयले मरे,
आनी एका आमदाराचो काँग्रेसच्या आमदाराचो तुमी राजिनामा मागलो मरे. पूण ते तुमचे राजकारण आनी आज तुमी खंय गेले तर आज या मरे रस्त्यार आनी ते तुमच्या आमदाराचो राजिनामा मागा. तुम्ही दुसऱ्याच्या आमदाराचो राजिनामा मागता तुमकां नैतिकता आसा. आता स्पोक्स पर्सन येतले त्यांच्या थोड्या दिसांनी काही दिसांनी आणि आपली सगळी काणयो सांगतले गोंयकारांक. तुमच्या ह्या काणयांक कोण बळी पडपाचें ना. गोंयकारांक वास्तवीक परिस्थिती खबर आसा की गोंयांत कितें चलना तें. कॅश फॉर जॉब हे दे वॉन्ट ए स्कॅम, त्याच्या नंतर लँड स्कॅम, त्याच्या नंतर एक्यूज जो मेन एक्यूज आहा तो पुलीस कस्टडींच्यान पळटा म्हणजे ताका पळयता आनी तो स्वता मान्य करता. ताणी स्वता आपल्या व्हिडिओन सांगला की आपले इन्व्हेस्टिगेशन खंयच्या तरी एक प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशना अंडर म्हणजे चीफ CBI मार्फत जावचें अशें म्हाका दिसता. खंयच्याच आज पर्यंत इतिहासान खंयच्याच एक्युजान मागणी करूं ना की आपलें इन्व्हेस्टिगेशन CBI मार्फत जावचें म्हणून हातून कितें तरी तथ्य आसा. ताका जिवाक खंय तरी धोका आसा. जे पुलीस ऑफिसर काही हातून इन्वॉल्व आसा ते ताका सगळें खबर आसा की आपली परिस्थिती फाल्यां कितें जावं शकता ती. त्या खातीर सांगपाक सोदता की चीफ मिनिस्टर सदींच म्हणटा की भिवपाची गरज ना. म्हाका दिसता अशी परिस्थिती येयल्ली आसा की चीफ मिनिस्टर लोकांक सांगपाक सोदता तुमी जाय तें करा. तुम्ही कॅश फॉर जॉब म्हणजे पयशे घेया जॉबा खातीर. तुम्ही कस्टडींच्यान हांकां पळया. तुम्ही लँड स्कॅम करा आनी तुमकां कसलीच भिवपाची गरज ना असो म्हाका दिसता हो संदेश चीफ मिनिस्टर दिवपाक सोदता. हांव सांगपाक सोदता की जे आज पूर्ण एडमिनिस्ट्रेशन कॉलॅप्स जाल्लें आसा गोंयांत ताची संपूर्ण जबाबदारी ह्या चीफ मिनिस्टराची आसा आनी तेणी म्हाका दिसता ही जबाबदारी घेवन राजिनामो तेणी दिवपाची गरज आसा. थँक्यू.